आज आम्ही अस्तित्व पंगडाचे आणि रंगअध्ययन केंद्र सान लुईस परिगणित विश्वविद्यालय मंगळूर हाचे संगाती मेळोवन काव्य रंग म्हणलो एक ल्हानसो प्रयोग तुमचे मुखार दवरता. हो नाटक नाही, कविता वाचन नाही, कवितेच्या ओळींक वाचीक विन्यास करून नाटक सादर करच्या परिणामोदे आसचो एक ल्हानसो प्रयोग म्हणून संगीत काव्यरंग आणि हाची सोदनांच हो प्रयोग. आज आम्ही सादर करच्या सादरपणाचो विषय चली, स्त्री, फूल, आबोले. आबोल्या तुझो रंग उजोगो. आबोल्या तुझो रंग उजो. रानी तुझ्या कितें शिजोगो. आबोल्या तुझो रंग उजो. रानी तुझ्या कितें शिजोगो. माणकुल्या मुखार पाकली पिठाची. माणकुल्या मुखार पाकली पिठाची. सणसिले सालीत दुखल्या देठाची. मोवाळायत कोसो उजो उजो. मोवाळायत कोसो उजो उजो. आबोल्या तुझो रंग उजो. आबोल्या तुझो रंग उजो. रानी तुझ्या कितें शिजोगो. एक सुरपणारी अल्बो शृंगार, अंकुआरपणाची साय आंगार, राशीच्या उजांत देव पुसोगो. आबोल्या तुझो रंग उसोगो. आबोल्या तुझो तुझो रंग उजो. रानी तुझ्या कितें शिजोगो. आम्ही अशें उलयते आसतना फुलाक चलये संगी सर करता. फुलाची मोवाळाय, नाजूकाय, सोबाय चलये थंय देखता. असल्याच काळाक आमी आतां फाटया. तो एक काळ आसलो. त्या काळार पिरायेक पावली चेडवां आपणाची भोगणां स्वप्नां जी हेरांकडे सांगूंक कश्ट म्हणून तिका बगतली पळय, ती सुललीत जावन फुला कडेन सांगतली. हा जडावेरी फुटोन येवच्या मुंग्यानो. पाकल्यो सुटोंक आयते जाल्ल्या बोंग्यानो. आज तुम्ही फुला नाकात, फाल्यां तुम्ही फुला गो. फाल्यांचो दीस म्हजो खुशेचो दीस गो. फाल्यां एक चलो येता, दोळे भर पळोवंक म्हाका. तायार हांवें रावूंक आसा
पितांबर नेसोन आंगार तवळ हांवें माथ्यार तुमकां माळोंक आसा गो. आज तुम्ही फुलां नाकात, फाल्यां तुम्ही फुलां गो. हांव ताच्या फुडल्यान म्हजो मान बागोवन बसतलें. पळोवची आशा आसा तरी पळोवंक लजतलें. तुम्ही ताका पळयात, ताचे लागीं उलयात, तो कसो आसा म्हणलें म्हाका कळयात. तो चलो सोर्या नदर मुजेर दवर नासतना उलोवचें जायतें आसा, उलोवंक म्हाका जावचें ना. सुगंध वाळोवन दी, तो मुजेर भुलोवन दी, तो म्हाका कबलतेची मुदी घालून दी. देखून फाल्यां तुम्ही फुलां गो, फाल्यांचो दीस म्हजो खुशेचो दीस गो. आज तुम्ही फुलां नाकात, फाल्यां तुम्ही फुलां गो, फाल्यांचो दीस म्हजो खुशेचो दीस गो. ला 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 ला. अशें चली आपल्या संवसारांत व्यस्त आसतना तिका ती एकली चली, ती हेरां परी प्रत्येक जावन चल्यां बरी न्हय, दादल्यां बरी न्हय म्हणून तिका कळोवन येता. आनी अशें म्हणून निर्दाक्षिण्य जावन दाखोवन दिता कोण? आमचीच ही समाज. आनी तिका तें करूंक नजो, हें करूंक नजो म्हणून पिंजरा भितर विचार करूंक पळयता. चवथ्या क्लासीन शिकताय तू. बोडयेन तू 2 वाजून मुनाली ती चेड्यां बरी दोरो उडोवन येताय. टिचरीच्या उतरान कळ्ळें हांव चेडो न्हय. भावाचें सायकल सोर्येन शिकतना शेजारची शायलाका मुनाली लज दिसाना चेड्यांचे सायकल सोडटाय. तिच्या उतरांनी कळ्ळें हांव चेडो न्हय. जीन्स आनी टी शर्ट घालून बोशयेन फुलां घेवन केळोन हांसून उडोवन नोवेनाक वेता आसतना मोसरे म्हजे इश्टीन म्हणालें, ए पॅन्ट घालूंक तूं कांय चेडो न्हय. वडिलांनी म्हाका कॉलेजीक धाडटा आसतना शेजारी तीच आमची मोगाळ आक्का म्हणाली, चेडवाक शिकाप कित्याक दितात? हातूंनी कळ्ळें हांव बिलकुल चेडो न्हय. लांब माडाक वीज खांब्याक चडल्यारी, बायक रेल प्लेन सोडल्यारी हांव चेडो जावंक साध्यच ना. आदल्या हप्त्यांत मात्र विचित्र घडलें. ती टिचर शायलाका म्हजे इश्टीन आनी मोगाची आक्का म्हज्याच हॉस्पिटलांत भरती जाल्यांत. रोग पासारच्या भियान कुटुंबाची कोणी लागीं येनात. तांकां चिकित्सा दिवन वाचयलें हांवें. आज ती म्हज्याच विशांत उलयतली. आडोसाक कान दिवन आयकलें हांवें. ते चेडो न्हय, ताच्या की व्हरते. हां तें चेडो न्हय, ताच्या की व्हरते. अशें स्त्री वाडत वेता आनी ती सुमार रुपां घेता. ती एक धूव जाता, एक भयण जाता, एक इश्टीण जाता, एक बायल जाता आनी अखेर एक आवय जाता. पूण तिच्या हर रुपांनी
तिका समाजेन कोणशाकच लोटलें. स्त्रियेक व्हड मान गादींनी पोदांनी काणयांनी आनी थोड्यांच्या मोतींनी. स्त्रियेक व्हड मान गादींनी पोदांनी काणयांनी आनी थोड्यांच्या मोतींनी. हे धुवे हे धुवे तूं कसो दिवो तूं कसो दिवो खंय अशें म्हणटात दिव्याक बंदे भितर बंदी. हे धुवे तूं कसो दिवो खंय अशें म्हणत दिव्याक बंदे भितर बंदी. तरी तूं आपलो उसवाड आसारीत रावले. तूं आपलो उसवाड आसारीत रावले सर्वांची बोणां भरून. हे बाये तुका घर सांबाळणार म्हणलें आनी अशें म्हणत मायनचो नांगोर हळतार तुज्या कांदार दवरलो. आनी अशें म्हणत मायनचो नांगोर हळतार तुज्या कांदार दवरलो आनी तुज्या फाल्याक तुका आयतें गेलें. हे बाईले तुका कोणी पुकारे. हे बाईले तुका कोणी पुकारे. तू काय नाही सदा पुरपुरी. तू काय नाही सदा पुरपुरी. काय कित्याक तापता. काय कित्याक तापता. उसो उसो तिका कोसता. उसो सोगलो आपुणूच गेलो. रूच मात कित्याक तूं घालिता. उसो सोगलो आपुणूच गेलो. रूच मात कित्याक तूं घालिता. रे सनी बानी सरे गा बनी ग प सा पर ग सा. हे सेजारचे बायले तूं सगळ्यांच्या दोळ्यांक सोबीत खंय. सेजारचे बायले तूं सगळ्यांच्या दोळ्यांक सोबीत खंय. तांचे दोळे तुजी अशी राखण करतात. तूं त्या राडारांतावन भायर आयलेंच नाही. तूं त्या राडारांतावन भायर आयलेंच नाही. तुजी जिणी तांकां काणी जाली. ग बनी रे ने परे हे माय तुका कापूर दिसो दर्यो म्हणलें. उमेद दिसो सुर्यो म्हणलें. तुका अंतरीत दवर. तुवें ओपून घेतलें आपूण म्हूण ह्या करचो ना. तुवें ओपून घेतलें आपूण म्हूण ह्या करचो ना. आनी पंडित नाय सुर्या विडाशिरें तुका रजा दिना. बेकार दुखीन तुजें मोड मोडलें ना. रांदचे सो उजो रांदचे सो उजो आनी जेन्ना तूं थांबली तेन्ना आमचो संवसार रावलो. जेन्ना तूं थांबली तेन्ना आमचो संवसार रावलो. पूण थोड्याच दिसांक आमी उठल्याव परत कामाक लागल्याव. आमी उठल्याव परत कामाक लागल्याव. हे सत केदेंच तुजे म्हणसर पावलेंच ना. हे सत केदींच तुजे म्हणसर पावलेंच ना.
स्त्रियेचं आणि वेळ मेळटाना दोगांयची आमी पात्रायची. स्त्रियेक आमी पवित्र पुस्तकांत व्हड मान दिला, व्हड मान. पूण सर्व स्त्रियांक आमी मान दिला. आमकां जाय जाल्ले तो व्हड ती म्हणून आणि पसंत जायना त्या आमचें काम सोंपोवन तें म्हणून आमी तिका वळायली. ती प्रसूत जाली, नवरो नासता. हांव बाळांत जाली, घोव नासता. तिणे जल्म दिलो, आधार नासता. हांवें भूंय घाले, गत नासता. तिजो गर्भ पोवीत मुळो, म्हजो गर्भ हलक जालो. तिचो आदारत मोखय, म्हजो दातार वाटसुरी खंय. कशें तें सांगा म्हाका, न्ही सांगा तें कशें. ती अंकार आसली भाग्यवंत माता मुळे, हांव अंकार आसली सरबे पाडी मुळे. ती काय दुवाळे आसले देवा येणे मुळे. म्हाका वोंक असली पातका देणे मुळे. भोडवो स्वप्नांत आयलो, खंय भरतार तिजो पाती येलो. बाबी म्हजो स्वप्न येलो खंय, पूण खंय तो पाती येलो. कित्याक तें सांगा म्हाका. तिजो पूत त्या बोऱ्या मोदे जेजू जालो. म्हजो पूत ह्या सोरा मोदे जुदास जालो. तिजो पूत त्या बोऱ्या मोदे जेजू जालो. म्हजो पूत ह्या सोरा मोदे जुदास जालो. संवसारांतली प्राचीन वृत्ती वेश्यावृत्ती. एक स्टॅटिस्टिकल सर्वे अशें सांगता की जर तर वेश्यावृत्ती आमचे मदें नासलेली तर आमच्या समाजेन जावचे अत्याचार, स्त्रियांचेर जावचो हल्लो दोड्या मापान सोडून वेतो म्हणून. पूण आमी आमचो हो सुशिक्षीत समाज हांकां पळोवची रीत भोव कीळ मट्टाची जावन आसा. तांकां पळयल्ल्या तक्षण ती आमचे बरी तुमचे बरी एक मनीस म्हणून विचारता आनी एक वस्त जावन लेखता. आमी सर्वांत धंदो करता पळय मू. थोडे हेरांची सकत वापरतात धंदो करच्या खातीर, थोडे हेरांची तालेंतां वापरून आपणाचो धंदो करतात, आनी थोडे आपणाची बुदवंतकाय वापरून धंदो करतात. पूण ही तिचीच कूड वापरून धंदो करतना कशें ती समाज कांटळो जाता, हें तिचें जिवीत. हांव थोड्यांक अनिश्ट, थोड्यांक नाकारी कुश्ट. समाजेंत हांव मारेकार, गारांनी पिडा हाडची मार. साबार किडे लोळटात सदां जर सुकल्ल्या म्हज्या दारार. साबार किडे जळटात सदां जर सुकल्ल्या म्हज्या दारार. थोडे कारबारी, थोडे बेचार, थोडे साचा हेर लाचार. किरमे काडचे आनी थोडे कोंकली काडचे. म्हाका सूख ना, मुजे तावन घेतात.
म्हाका न्हीद ना ते सुशेगात न्हिदतात. तांची शेळणी उराना तर म्हज्या पोटान शेळना. तांचो उजो पालवाना तर मुजी रांदोळ जाळाना. पोटा बुक निवाजे तर तान तांची तांबाचे. पोटा बुक निवाजे तर तान तांची तांबाचे. रेडो जावं पाडो जावं तांचे पोंदार निदाचे. मुझे जिवीत ऊस मका आणि किडे नातल्यारी. मुझे जिवीत ऊस मका आणि किडे नातल्यारी. कोणांकी दुरसोन फायदो ना. वेश्य जिवीत संपल्यारी. आ आ आ रे ना आम्ही सुरवेर सलेक फुलाक सर केल्ले. थोड्या फुलांत कांटे असतात म्हणून सांगूंक विसरले हांव तितलेंच. आणि हे कांटे स्त्रियांचेर अन्याय जाताना तोपूंक सुरू करतात आणि आपल्याच रितीर प्रतिरोध दाखयतात. स्त्रियांचो संयम असो काट तुटात तर वारें वादळ उठात म्हणून इतिहास जाणा. आणि हाका केरळाची रंगेली, उत्तर प्रदेशांतली पुलंदेवी आणि पोटच्या पोर जाल्ल्या गीता फोगट हांच्या प्रतिभटनां सयत आमकां स्पश्ट जाला. कित्याक स्त्रियेचो प्रतिरोध बहु कठीण. यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं स्मृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धरागाथा मुजी संभवामि युगे युगे. तुमची दिष्ट भ्रष्ट जायना तर ध्यानिर् डोळे भरून पळया आपोडा पोशया जाय तशे मुडया. तदात्मानं स्मृजाम्यहं बोटांक रगत लागले तर विनाशाय च दुष्कृतां मुज्या सपाटीच्या सुक्या सामड्या पुसा. संभवामि युगे युगे. कांटाळचे नाम तुम्ही ग्लानिर्भवति भारतः ते मुज्या हृदय वयले रगत. तदात्मानं स्मृजाम्यहं तुम्ही कांटाळचे पेंटा सकयल्याक मात्र धर्मसंस्थापनार्थाय धरागाथा मुजी लुवून काढल्या तुमचे खातीर. ग्लानिर्भवति भारतः हृदयानांत धर्मधर्मस्य तथा आता थंय जिवे घाई आणि बोरयांची होई. विनाशाय च दुष्कृतां उतरून वसून काळी जिवंक तुमच्या साध्य ना. यदा यदा हि तुमच्या चक्रवर्तीक ताच्या सैन्याकी जावचे ना. धर्मधर्मस्य तदात्मानं तुमची दिष्ट भ्रष्ट जायना तर डोळे भरून पळया आपोडा पोशया जाय तशे मुडया. धरागाथा मुजी यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं स्मृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. आमचो गांव देवान विंचून काडलो गांव. आमी कितें केल्यार चलता. कित्याक आमी विंचून काडिल्ली परजा. अशें म्हणून आमच्या भावांनी अनाचार चलयलो आनी आमी ओगेच बसून पळयले. ल्हान भुरग्यांचेर अनाचार चलतनय आमी मावन बसल्या. थंयसर बाळांक बॉम्ब घालून दुस्पटायतना हांगा आमी मातयेंत केल्ल्या बाळकाचो उमो घेवन आमचो कायदो तिरसिलो आनी आमचो धर्म पाळलो म्हणलो अहम दोडतो केलो आनी आमचो संभ्रम चालू दवरलो. मेरी क्रिसमस. मेरी क्रिसमस. मेरी क्रिसमस. मेरी क्रिसमस.
कपडे नेसून पवित्र कुटुंबाच्या अंगणात सांता क्लॉसाची मूर्त देवाला भितर गुपित कोण सजयल्या गोट्यांत तुझ्या उसयल्या बोटांत आपटून नाचली बायका. आज तांची चिकनी बोटां पिटो जावन बॉम्बांच्या धुरामध्ये करशून बसल्या. हांव गाझांतले शबीना. बॉम्ब स्फोटान उसळच्या फातरांची थपडां खावन सुजून रावल्यात पोले क्रिसमसाच्या तांबड्या रंगान. ये पोळे तांकां बाळका जेजू चडच्या गावात कूड वचमो खायेवन रक्तान रडच्या बाळांत मनशापणात व्यक्तीक करच्या धर्मांत संवसारांत गोरवशाचो संदेश दिवंक तुमचो ये बाळका. इंगलो जाल्या पाकळी उदक जाला रगत कुसनाचे पाटे कोसळून मोठल्या मुची पाट बाळाक पोटाक कितें दिवं म्हज्या लागीं नात रान तुझ्या हातांत तांकां ओपसून दिवन वेता. म्हजो सूर्यो म्हजो पती आयूब ना सांडून गेला. खंय सोदून ताका बांदपी तो मिसाईल आनी शेवटायल्या धारूण फातरांमध्ये बुडलो. हांव नेना उसवड कातन घाला काळोख मरण पांघरून बेश्टायता. काळोख मरण पांघरून बेश्टायता. विस्फोटाक फुटल्यारी नीट रावल्या कुसनाच्या वणटीच्या आडोसाचो अस्रो घेवन तांच्या धडंग आबूक वेटकोळ घाल्ल्या बरी चिडकोन बसल्यांत भुरगीं. हजरा हमजा उमर हना. हजरा हमजा उमर हना. ये मोरी माये बाळकाक घेवन ये तुझे आपण आवाजाक करून उडोन पडटा. लुये बागे कोसळल्या कुसनाच्या वणटी लागीं दिवाण आंबून बसलेल्या भुरग्यांच्या उस्वासाची ऊब भोगूंक येया. गरीब जाल्ली पाकळी आसा उंडो करात. रगत उदाकर पिवण करात. तांकां बोलावन समजयात की गाझांत जल्मल्लो गुन्यांव तांचो न्हय. गाझांत जल्मल्लो गुन्यांव तांचो न्हय. गाझाच्या रस्त्यांनी नीत आनी शांती परत वेंगून घुमत दितली म्हणून धैर्य दिया. तुमच्या उसरांक जीव भरून आजाची आदारां गायतली. दिवटी पालवून आसा. अल्लाह जेजू बाळका म्हज्या बाळांक तुज्या गोट्याक व्हर. हांव येतां. अल्लाह जेजू बाळका म्हज्या बाळांक तुज्या गोट्याक व्हर. हांव येतां. अल्लाह जेजू बाळका म्हज्या बाळांक तुज्या गोट्याक व्हर. हांव येतां. अल्लाह जेजू बाळका
म्हज्या बाळांक तुझ्या गोट्याक वर हांव हांव वेतां. वेतां. आबोल्या तुझो रंग उजो गो रान्नीर तुझ्या कितें शिजो गो. आबोल्या तुझो रंग उजो गो रान्नीर तुझ्या कितें शिजो गो. आबोल्या तुझो रंग उजो गो रान्नीर तुझ्या कितें शिजो गो. म्हज्याय मुखार उजो पिकय, म्हज्याय मुखार उजो पिकय. भितरले सोर म्हूण भायल्यान फांकय, भितरले सोर म्हूण भायल्यान फांकय. मोगोडो असो तुजो तुजो असो म्हजो गो, मोगोडो असो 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 म्हजो गो. आबोल्या